Psalm chapter 121 verse 7. सगळ्या वाईटांतलो सरीसपोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. John chapter 15 verse 14. हांवें तुका फरमायल्लें, तुमी करशात जाल्यार तुमी मुजे इश्ट जातेल्यात. Isaiah chapter 1 verse 18. येया उलोवन पळोवया म्हणटा सरीसपोर. तुमची पातकां तांबडी आसल्यारी ती हिमा परी धवी जातली. ती रक्ता वर्णाची आसल्यारी ती कापसा परी धवी जातली. Psalm chapter 139 verse 1. सरीसपरा तुवें म्हजी परिक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखताय. Psalm chapter 139 verse 2. हांव केन्ना बसता आनी उठता तूं तें जाणाय. पयस सावन म्हजी चिन्नां तुका कळीत आसात. Psalm chapter 27 verse 10. आवय बापय म्हाका सांगतीत जाल्यारी सरीसपर म्हाका वेंगेन घेतलो. John chapter 15 verse 16. तुम्ही म्हाका विचून काडूं ना, हांवें तुमकां विचून काडल्यात. तुम्ही भायर सर वचून फोळ दिजय येत तसले फोळ दिजय म्हूण हांवें तुका नेमल्यात. Of Apostles chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां सडवून दिवंक शकता तसले दुसरे नांव आख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. Chapter 58 verse 14. सेरुस्परातय तुमकां संतोष मेळटलो आनी हांव तुमकां पृथ्वेच्या दोंगरा वयल्यान व्हरतलो. तुमच्या पुर्वजा जाकोबाचे जायज तुमकां बगूंक दितलो. कित्याक सेरुस्पराचें तोंडूच उलयलां. Psalm chapter 37 verse 4. सेरुस्परातय तुजो संतोष सोद. तुजे काळीज अत्रेकता ते तो तुका दितलो. John chapter 16 verse 20. सतच हांव तुमकां सांगता, तुमी सुस्कान रडतल्यात, पूण संवसार तवळ कुशाल बरीत आसतलो. तुमी दुखेस्त जातल्यात, पूण तुमची दुखां संतोषान बदलतली. Psalm chapter 126 verse 5. दुखां गळोवन वमतात, ती गितां गावन लुवतली. Baruch chapter 5 verse 1. जेरुसलेमा, तुझी विळापाची आणि कंतीची वस्त्रां काढ. सदांकाळ देवाच्या वैभवाची सोबाई नेस. Philippians chapter 4 verse 4. सौम्यातही सदांच तुम्ही संतोष पावा. परत्यान हांव सांगता, संतोष पावा. Psalm chapter 27 verse 3. एक पौसूस मुझे विरोध तांबू घालू, मुझे काळीज भिवचे ना. झूज मुझे विरोध उठू, मुजो बरवसो तीर रावतलो. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोड. कष्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Psalm chapter 41 verse 1. दुबळ्या धाकट्याचे गरजेक पावता, तो मुनीस खरोच सुभागी. ताच्या आकांताच्या वेळार सरीसपोर ताका निवारता. Psalm chapter 40 verse 11. तुजी मोवाळाय सरीसपरा म्हाका दाखयनासतना रावूंक नाय. तुजी दयाळाय आनी तुजो विश्वासी मोग म्हाका सदांकाळ सांबाळटली.